पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर गोंयभर जनता दरबार घेवपाचें विजयान जाहीर केला. आज मांद्र्या जनता दरबार जालो. लोकांनी वेगवेगळे विशय काडले. सीआरझेड कोर्टाच्या वर्दी उपरांत लोकांची घरां मोडटले म्हूण लोकांक हुस्को. प्रस्न विधानसभेत मांडपाचें विजयाचें उतर. तेन्ना तेंच्यांनी कितें सांगलें, सर्वे करून दिया तुमी, कांय भिवपाची टेन्शन ना. जेन्ना सर्वे करून दिले लोकांनी, आतां तेंकां नोटीस येयल्या तेन्ना डेमोलिशनाक सर कितें मॅटर जाला, सर्वे केल्या उपरांत कितें केलें, सर्वेची कॉपी काडली आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घातली आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ऑन the same day येवन तेंचे ते सगळे स्ट्रक्चर सील केले. आतां नाव ते all structure are seal, plus तेंचे एक सीआर गार्डन चालू आसा, एक तरी गायडन ऑफ पंचायतान चालू आसा, असो विशय जाला तो. आनी आमदारान तेन्ना कितें सांगलें त्या लोकांक, तुमी सर्वे करपाक दिया, मागीर पळयता आपूण. पूण ते वन सिटी सर्वे मागीर कांयच पळोवंक ना. पूण आतां खंय ते लोक आपले आपले कोर्टान केसी लढटा, आमदार खंय आनी आयडन मॅपिंग करून म्हळ्यार टॅक्निकल सोल्युशन हे इशूचेर आसतलें. उगीच कोर्टान सांगलें म्हणून भिवपाची गरज, लोकांक भिवप ना. दुसरें म्हणल्यार सीआर झाडाचेर आनी स्थानीक मनशाक ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनाचें डेफिनेशन वाडोवन दिवप, हें आमी सीआर झाडान हाडचें पडटलें. पेडणेकार म्हणटा तो एक जागृत गोंयकार. जागृत गोंयकार म्हणून कित्याक दिसता, कित्याक ज्या बीजेपी सरकारान तुमचेर अन्याय केला ताच्या विरोधातूच तुमी मतां मारल्या आनी शिकिल्ले जे मनीस सरकाराच्या सायडीन वता जाल्यार तुमची चूक ना, लोकांची चूक हातूंत कांय ना. सो लोकांक न्याय दिवपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसा. लोकांचे इश्यूज आमी आयकले. मेन 4 इश्यूज आहात, उरिल्ले जे एक एकल्यान सांगपा ते इश्यूज हांव काडटा. हांवें नांवां बरयलेलीं आहा, आमी ग्रूप करतात, जे जेन्ना इशू रेज जातलो, जे कितें तांकां एश्युरन्स मेळटलें, हें सगळें तुमचे कडेन पावतलें पर्सनली. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगीमणी.